स्टेट बँक ज्यो आसात ह्यो सगळ्यो मॉनिटर बाय द सेंट्रल. सो आतां आमी म्हणिल्ले आसात की आमकांय थोडेशे कांय कोणशे कन्सल्टेशन जावपाक जाय. कारण कशें आहा, लोक आमगेले तितून गोंयकार तितून इन्वेस्ट करता न्ही. ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आमचे CM इज अवेअर ऑफ ऑल दीस थिंग्स आनी त्या प्रमाणे आमी कांय गोश्टी रिपोर्ट मागतले. सरकाराचो चडांत चड पैसो आपले वरवीं घोळचो म्हूण गोंय राज्य सहकारी बँकेचे यत्न. सरकाराची आनी महामंडळांची डेपॉझिटां दवरूंक आतां गोंय राज्य सहकारी बँकेकूय सरकारान आस्पावीत केल्या. वास्तवीक जे आमचे कॉर्पोरेशन्स जे आसात किंवा सरकाराचे जे डिपार्टमेंट जे आसात ते नॅशनलायज बँकेक किंवा आमचे ज्यो एपेक्स ज्यो बँक्स ज्यो आसात तातूंत भितर फंड करताले. आनी थोडेशे क्रेडिबिलिटी जी आसा तो एक CR म्हणून आसता तो कमी आसता, तो अमको 7.5 to 8% आसपाक जाय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आयची गोवा स्टेटीची कोऑपरेटीव जी स्थिती जी आसा ती आज खूब उंचावलेली आसात. आनी आय होप बाय दीस फायनान्शियल इयराचे जेन्ना एंड जेन्ना जातले आनी आमची जेन्ना बॅलन्स शीट जेन्ना येतली तेन्ना वेळाचेर निश्चितूच गोवा स्टेट ही खूब मुखार आसतली असो म्हाका एक विश्वास आसा. आनी त्याच विश्वासाच्या बळाचेरूच आज वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट आनी ऑटोनॉमस ज्यो बॉडीज ज्यो आसात ते तांकां आमी तेंचे डेपॉझिट घेवपाक तांकां आमी परमिशन दिल्लें आसा. मडगांव आनी म्हापसा अर्बनाच्या फुडाराचो खंय रोखडोच निर्णय जातलो. आमचे मडगांव अर्बन आनी म्हापसा अर्बनाचे जे शेअर होल्डर्स आसात किंवा तांकां काही गोश्टी आमकां करपाक जाय तांच्या खातीर आमी प्रयत्न करतात. आमचो प्रयत्न कितले कडेन बँका कडेन आयिल्लो आहा पण एवरीबडी हॅज नो सेड नो टू द मर्जर ऑफ दॅट बँक. आतां आमी कितें तर निर्णय घेवपाक शकता काय कितें हेजेरूच सद्या चर्चा चालू आसा. आय एम नॉट डिस्क्लोजींग वॉट वी हॅव डिसायडेड बट वन्स वी वील कम टू द फायनल कन्क्लुजन देन ओन्ली वील गेट बॅक टू यू. सरकाराच्या वेगवेगळ्या स्किमींच्या लावार्थींचे पयशे पयलीं गोवा स्टेट कोऑपरेटीव बँकेत जमा जावचे आनी थंयसावन हेर बँकांनी वचचे अशी मागणी खंय गोवा स्टेट कोऑपरेटीव बँकेन सरकारा कडेन केल्या. आदी अशेंच चलतालें. बँके कडेन ऑनलायन ट्रान्झॅक्शन वेवस्था नाशिल्ल्यान ही पद्दत उपरांत बंद जाल्ली. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी वांगडा व्हिडिओ जर्नलिस्ट स्वप्नील तारी.